भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जेसू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनी भयणीनो आयचो वांजेल जावन आसा मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्था अध्याय 23 वळ 1:12 म्हणसर. उपरांत जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फारिसेव मोइजेच्या बसक्यार बसून आसात. देखून ते तुमकां सांगतात तें सकट तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा. पूण ते करतात त्या सपरी तुमी करिनाकात. कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी वोवंक तांकांतले भोरे बांदून मनशाच्या कांदार ते सडयतात. पूण आपुणूच तें उखलून एक बोट लेगून हालयनात. सर्व आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्यार इराद्यान ते करतात. आपल्या कपलार वा बावळ्यांक बांदलेल्यो विस्नारी उतरांच्यो सांबड्याच्यो पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात. आपले आंग वस्त्रांचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्ता परबेंनी पंक्तीर पयले जागे आनी सिनागोग सभेंत मुखलीं बसकां तांकां जाय. पेंटे सालांत लोकांनी तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां बारीस खुशी. पूण तुमकां कोणेय राब्बी म्हणून उलो करचें नाका. कित्याक तुमचो एकच राब्बी आसा आनी तुमी समेस्त एकामेका बाबाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात. कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो सरकार आसा. मेस्त्री म्हणूनय तुमी कोणायकी म्हणचें नाका. तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण वर्तो ताणें तुमचो साकोर जाय. जो कोण आपणाक वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनी भयणीनो
आयचो वंजेल अध्याय 23 वळू 1-12 म्हणसर आमी हांगासर विस्तार रुपान काण गेल्या. जेजू खुर्सार आपणाकच समर्पण दिवच्या पयलें त्या जुदेवांक एक अवकाश करण म्हणल्यार पर्यंत दिता. तांकां घडये घडये एक नवें इन्विटेशन, नवे संगती विशयेंत सांगून तांकां देवा थंय फाटीं परतोवचें एक इन्विटेशन दिता. पूण ते खंयच्याकी तयार नात. तांणी तांची काळजां धरून कर्ण सोडल्यांत. तांकां कितेंय बरें सांगल्यार ते आयकूंक तयारच नातले मोगाच्यान. कितल्या ओपाऱ्यांनी कितल्या संगतींनी तांकां सांगलें फाटीं येया, देव तुमकां राखून आसा. पूण ते खंडीत तयार नात. ताच्या बदलेक दुसरीं सवालां कर्ण जेजूकूच सिरकोवन ताका नास कशें करचें म्हणून ते पळोवनूच आसले मोगाच्यान. जेजू ह्या वेळी फरिसेवां कडेन उलयना, लोकां कडेन, शिसां कडेन अशें सांगता. हे शास्त्री आनी फरिसेव मोइजेच्या बसक्यार बसून आसात. तांणी कितें सांगलां तें तुमी आयका. कित्याक जेजून तांणी पडकिरे जाल्ल्या उपरांती तांकां आयका जय म्हणून सांगलें. कित्याक म्हळ्यार नियमशास्त्रांचे बूक 5 बूक ह्या शास्त्र्यांनी आनी फरिसेवांनी वाचल्यात मोगाच्यानो. आनी तांकां सगळी समजोवणी त्या विशयांत आसल्या वरवीं तांणी कितें सांगता तें सकड देवाच्या शब्दां वरवीं तीं सांगतात. देखून जेजू म्हणटा तांणी कितें सांगतात तें आयकया. कित्याक देवा विशयांत बरयल्लें कितें आसा तें वाचून ते तुमकां सांगतात. नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा तें तुमकां सांगतात. देखून तुमी तांकां आयका जय म्हणून जेजू सांगता. पूण तांचे परी तुमी करनाकात. कित्याक जेजू सांगलें तांच्या परी करिनाकात. ते सांगूंक सांगतात पूण तांचें कार्यां तांची इंगडस जावन आसात. ते एक बोट समेत दिवंक तयार नात. दुसऱ्या वयर व्हडले व्हडले बोजें तांणी दितात पूण ते उखलूंक एक ल्हानशे कुमोक ते दिवंक तयार नातले. तर मोगाच्यानो जेजू आमकां कितें शिकोवन दिता. जेजू सांगता मोस्तू संगत्यांनी फारिसेव आनी शास्त्रीची शिकवण इल्लीशी वेगळी जावन आसा. त्या देखून तुमी समजोणेन ती समजा जाय. मातेवचो वांजेल 5वो अध्याय आनी 6व्या अध्यायार आमकां जेजून सांगचे शिकवण आनी फारिसेवांनी दिल्ली शिकवणेचो व्यत्यास कळोवन येता. जेजून जिवेशी मारिनाकात म्हणली संगत थंयसर आसा. जेजूची शिकवण प्रद्वारा विशयंत, लग्न बांद मोडच्या विशयंत, पारीकपणा विशयंत, दुस्माना विशयंत, दान धर्मा विशयंत, मागण्या विशयंत ताणें दिल्ली शिकवण वेगळीच जावन आसा. शास्त्र्यांनी शिकोवची शिकवण वेगळी जावन आसा. त्या खातीर जेजू ही शिकवण करेक्ट करता, समा करता. कशें मनशाचें चिंतप आसा जाय, देव मनशा जावन कशें आशेता तें आमकां स्पश्ट रुपान मातेवाच्या 5व्या अध्यायान आनी 6व्या अध्यायांत जेजून खरी शिकवण आमकां दिल्या. तर जो देव ह्या शास्त्री ते रॉंग आसले की ना, मस्तू सांगतेनी ताणें शिकोवची शिकवण समाय आसली. देवाचेर सदांच विश्वास दवरूंक ते शिकयतले. देवाची नियमां धा उपदेश कशे पाळी जाय म्हणून ते मनशांक बूज सांगतले. तशेंच पवित्र आत्म्या विशयंत
आनी आमच्या आत्म्याच्या अमरत्व विशयंत ते शिकोवन दितले, पुनर्जिवंतपणा विशयंत ते सांगतले, तशेंच आंजपडिव्या विशयंत तांणी दिवची शिकोवणो समा आसली. तर जेजू सांगता तांणी शिकयलेलें बऱ्या तरान तुमी आयका जाय. तांणी केल्ल्या बरी तुमी करूंक नजो. हर एका वर्सा 1 पटी या 2 पटी हर एक फिरगस पाद्री सोडती करूंक लोकांक आपयता वय मो. मस्त जाण तुमी बेतात त्या दिस पाद्राप कितें करता? तुमच्या सांगाता काम करता की या ना? हांवें पळयल्ल्या प्रकार मस्त जाण पाद्राप तुमच्या संगाता मेळोवन फिरगजीच्या त्या कामांत तेय हात मेळयतात, तेय काम करतात. ताचे उपरांत सगळ्या फिरगस घरांक कितलो संतोष भोगता. आमचो पाद्राप आमच्या संगाता काम केलां. हांवें मस्त आसलेल्या पाद्रापांक पळयलां. सांगाता मेळोवन लोकां सांगाता रावोन सोडतेच्या टायमार काम करच्यांक पळयलां. तांणी लोकांक व्हरतो संतोष आनी देख तांणी दिल्या. पूण थोडे पडी अशेंय आमकां पळोवंक मेळटा वय मो. थोडे पयस रावतात, काम करूंक वचनात, चकडां सांगाता मेळनात. तसलेय आसात न्ही. तर मोगाच्यानो आमी बरी देख सगळ्यांक दीस जाय. तशेंच थोडे जाण खाली भायल्यान दाखोवचे मात्र. जेजू सांगता तांच्या हातांनी तांच्या मस्तकार व्हडल्यो व्हडल्यो सामड्याच्यो पोट्ट्यो आनी ताचे वयर देवाचीं उतरां ती बरयतले, ते व्हडले व्हडले दाखयतले आपूण व्हडले मनीस शिकोवणदार म्हणून. तशें तुमी जावनच कोण व्हरतो जावंक शेता ताणें दुसऱ्यांचो सेवाक जाय म्हणून जेजू आपणे दिता. व्हरतो मनीस सदांच दीनपणांत जियेता मोगाच्यानो. त्या देखून तो व्हरतो जावन आसा. मुरयेत जावन समेस्त संतां भक्तां जावन आमी असलें उदाहरण काणगेस्त. मोगाच्यानो तांणी कोण अहंकारी तांणी मुखली बसका तांकां जाय आसय. व्हडले व्हडले तांकां आयकोंक मेळा जाय. सगळ्यांनी तांची शाबासकी म्हणा जाय, बरें म्हणा जाय म्हणले आशा जावन आसा. जर गेल्ल्या फंक्शनांत तांकां कांय इल्लीशी अवमर्याद जायत, तांचें नांव काडिना जायत, दुसऱ्या पटी तसल्या फंक्शनाक आनी तसल्या जाग्याक थोडी वसोंकूच वचनात मोगाच्यान. असले मनीसय आमकां पळोवंक मेळटात. पूण जेजू सांगता ह्या संवसाराच्या नांवा खातीर लोकांनी व्हड व्हड म्हणच्या खातीर तुमी काम करिनाकात. कित्याक लोक आज तुमकां वयर व्हरतले, फाल्यां तुमकां सकयल घालतले. होजान्ना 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 दाविदाच्या पुताक म्हणून मार्गार उस्तूर घाल्ले आनी थाळये घेवन होजान्ना म्हणले. थोड्याच दिसां भितर कुर्साय ताका म्हणटात. सड्ड वेळ वचना मोगाच्या बदलोवच्या. तर जेजू सांगता घालते तुमी जाय. तुमचे मदें कोण व्हरतो जावंक शेता दुसऱ्यांचो सेवक जावं दी. जेजूची शिकोवण अशी जावन आसा. तर मोगाच्यानो आमी शास्त्री आनी फारिझेवां परी हंकारी रागिश्ट आनी देवातावन पयस वचनासतना बरें कितें आसा तें सोदून बरी जिणी जियोंक देव आमकां आपयता जाल्यार आमी देवाक घालती मान घालया आनी भक्तीपणान आयचो दीस पासार करया. आनी आमी आमच्यातल्याकच मेडिटेशन करया आनी चिंतया देवा मुखार हांव कितें जावन आसा. म्हजो हंकार, म्हजो गर्व हांवें करचें व्हडलें व्हडलें व्हडपण फावो तें घे. देवानच म्हाका सकयल दिलां जाल्यार हांवें खंयच्यान हंकार करचो. म्हजें म्हणलें ह्या संवसारांत कितें आसा सकड देवानच दिलां. म्हजें म्हणलें आसा जाल्यार खाली म्हजें पातक मात्र. कित्याक देव पातक दिना मोगाच्यान आमी तें करचें जावन आसा. म्हजें म्हणलें आसा जाल्यार खाली वायट मात्र. बरेंपण समेत देवा धांवून ताच्या प्रेरणा धांवून येता, वायट मात्र देवा धांवून येना.
ते देखून म्हजें म्हणलें आसा कितें तर हांवें हंकारी जावच्या बदलेक देवा मुखार कालतोस जावन देवाची सेवा करची वर्ते जावन आसा. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. वाक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. वाक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. हांव नेल्ली मुंबयतून उलयतां. म्हजी एक साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. हांवें म्हज्या पुताक भायल्या गांवा कामा खातीर एक विजाक पयशे बंदिल्ले आनी ते सुमार तेंपा मागीर ताजी विजा आयली आनी तो भायल्या गांवा कामाक गेलो. कामाक गेल्ल्या कडेन तें काम सारकें नासलें देखून तो मस्त कश्टान आसलो आनी रडतालो. फाटीं येता म्हाका हें काम बरें लागना म्हूण फाटीं येता म्हणून सदांच अटकर नासतालो. मागीर एक दीस एका फ्रेंडा सांगाता वळख जाली थंयच ताका आनी ताणें ताका एक ताज्याच सांगाता ताज्याच कंपनीन एक ताज्या धन्या कडेन काम उलोवन ताका तें एक काम उलोवन हो केलें आनी तांणी सगळें ताजें इंटरव्यू आनी पुरो काणकोण ताका ताजी विजा तांच्या कंपनीक ट्रान्सफर केली आनी ताणीन ते पयशे बांदले त्या विजा खातीर आनी तो काम ताजें स्टार्ट जालें. आनी हे पयले विजाक हांवें पयशे बांदिल्ले ते म्हाका फाटीं मेळोवन दी म्हणून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचे उतार दिले आनी हांव ते सदां सदां रिपीट करनत आसली. तशें आतां ते म्हजे पयशे म्हाका फाटीं मेळ्ळ्यात देखून हांव जेजूक काळजांतून अर्गां दितां, अगळाप दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सर्व टिमा खातीर
बरी भलायकी मागता आनी तांकां थँक्यू म्हूण सांगता. अर्गा जेजू, ओगळाप जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोरियातावन उलयतां आनी म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका बरें काम नासलें. म्हज्या कामांत मस्त कश्ट आनी हिंसा सोसूंक मेळ्ळें. म्हज्या माम्मीन 3 वरांच्या मागण्या वेळार म्हजें पसोत मागलें. आतां म्हाका बरें काम मेळ्ळां. योकरिस्तांत आसल्या जेजूक जावं आर्गां होगलाप आनी मान. म्हजें दुसरें टेस्टमनी. म्हजो घोव फ्रेंड्सां सांगाता मस्त पियेतालो. राती 3 वरां जाल्यार घरा येनासलो. मस्त अशांती असमाधान म्हज्या कुटुंबांत आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी म्हजें पसोत मागूंक सांगलें. म्हाका मेळ्ळें देवाचें उतर. हांव रिपीट करनासलीं. अजाप म्हणलें बरी. म्हजो घोव ताच्या फ्रेंड्सांक सांडला. कुटुंब पयलें म्हणजे समजून घेतला. देवा, म्हज्या घोवाचें मन परिवर्तन केल्ल्याक तुका लाख लाख अर्गां दिता सोम्या. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करून दी म्हणटा. देवाचो उजवो हात तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आसूं दी आनी तुमचें रक्षण करून दी म्हूण मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो. शब्द देवा सवे असलो. शब्द देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रसलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाक उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटा की उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आनी ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना. हांव फ्लोरिंडा गोंयसून उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक लेट जालो म्हूण दुनिया लागीं माफी मागता. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पेटिशन घायल्लें. म्हजे बाटाचें प्रॉब्लेम आसलें आनी तें आतां क्लियर जालां. आनी म्हज्या पुताचें भायर वचपाचें जावपाक मातशें वेळ जालो. ताका लागून ब्रादराक पेटिशन घायल्लें. म्हजो पूत आतां भायर गेला. तेचें जालें. तो आयलंड गेला. हांव दोनूय देवाक आर्गां दितां, दिन वाजता. आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका साम्युएल 21-22 देवाचें उतर दिल्लें आनी जाकोब 7-8 तें देवाचें उतर दिल्लें. हांव दोनूय देवाक आर्गां दितां. सगले म्हजे गरजांक हात लायलो म्हणोन आनी दिन वाजता. देवाचें नांव व्हड जावं. आनी ब्रदर प्रकाशाचे टिमीकूय दिन वाजता. म्हजे पासत तेमी मागले आनी सोमेस्तां पासत ती मागता. तांकांय दिन वाजता. देवा लागीं तांकांय तें भलागी मागता कुडी आत्म्यांची. आनी तांकांय देवान साबार तेण्यांनी बोल्लां म्हूण देवाक दिन वाजता. आमचे पासत तीं कितले सॅक्रिफीस करता. दोनूय देवाक आर्गां तुका, महिमा तुका. मामा मेरी तुकाय आर्गां, तुकाय महिमा. सगलें तुवें म्हजें सुटावें केलें. आंज बुडवे धाडून तुवें दोनूय हें म्हजें सगलें प्रोज सुटावें केलें. आर्गां तुका. कोडयाळतावन उलयतां. हांव म्हज्या धाकट्या पुताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा विशयांत साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक सप्टेंबर 7 तारखेक ACCAची एग्जाम आसली. ताका एग्जाम सेंटर मेळनासतना ACCAच्या सराच्या ऑफिसांत एग्जाम बरोवची म्हूण जालें. त्या दीस इंटरनेट प्रॉब्लेम आसल्यान लास्ट मुमेंट ताका सराच्या ऑफिसांत ती एग्जाम बरोवंक जालना.
सर म्हणालो घरा वचून एग्जाम बरोवंक ट्राय कर म्हूण. ताणें मागीर घराच एग्जाम बरयली. तो हांव पास जाता की ना म्हूण भारी टेन्शनार आसलो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी तें सदांय दिसाक 2 फावटी रिपीट करनासल्ले. ऑक्टोबर 16 रिजल्ट आयलें. तो बऱ्या मार्क्सांत पास जाल्लो. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव उपकार बावडटां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाची विस्णार आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. क्रिस्त मोगाचेनो आमी आतां थोडो वेळ मागण्यांत करसिया. मागण्या वेळार आमी आमच्या कुटुंबाकच देवा मुखार दवरया. कुटुंबांत आमकां सांगलां आपणाच्या आवय बापायक मान दी. सदांच एकामेकाक मान दिवंक, ल्हानांक तशें व्हडांक मान दिवंक देव आमकां फावो करून दी. आमी करचीं सर्व वायटां आमचे तावन पयस करूं दी. देवान आमकां आपोणें दिलां एकामेकाचो मोग करूंक. पवित्र वांचेलांत आमकां सांगलां एकामेकाची सेवा करूंक आपोणें दिलां. तर कालत्यापणान आमी एकामेकाची सेवा करया. आमी मागया आमच्या घरांत आशिल्ल्या प्रायवंतां खातीर. प्रायवंतपणूच एक कश्टांचें जीवन जावन आसा मोगाचें न्हू. पांय आमचे वळटात, हाडां आमचीं दुखतात, गांठी आमचे दुखतात. ह्या वेळार आमकां मस्तू निराश भोगता, कश्ट भोगता. तसल्या खातीर आमी मागया देव तांकां बरेंपण हाडून दी. तांकां तांच्या कश्टांत बुजवण मेळोवन दी. मोगाचें न्हू आमच्या घरांत आसलेल्या पिडेस्तां खातीर आमी मागया. कोणाकी पिडेंत रावंक मोन ना. सदांच संतोश पुरेज जावंक बरें सुशेगाद जियोंक आशेता मनीस. त्या देखून देव तांकां बरेंपण दिवं दी, तांची पिडा गूण करून दी म्हणून देवा लागीं मागया. आमेन. नोव्हेंबरच्या 12 तारखेतावन 17 तारखेपर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिगनूर पडटा त्या सुवातेर एक विशेष कोंगणी रितीर आसतली. त्या सुवातेर अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान, आराधन, कुमसार आसतले. दये करून सुखान आसतना जण एकली ह्या रितीरेक हजर जाया आनी सोम्याची वर्ती सकत अनभोग करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 18 नोव्हेंबर तावन 21 नोव्हेंबर पर्यंत आयर्लंड आनी UK ह्या सुवातेर रितीर आसतली. 18 नोव्हेंबर एका दिसाचे रितीर आयर्लंड चर्च ऑफ मेरी मदर ऑफ होप ब्लँचर्ड्सटाउन ह्या सुवातेर 2 तावन 5:30 वरां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो नोव्हेंबरच्या 3ऱ्या हप्त्यान नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21, नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21 आयतार, सोमार आनी मंगळार ह्या दिसा लंडन UK रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारखेर आयतारा 2 तावन 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवातेर रितीर आसतली. नोव्हेंबरच्या 20 तारखेर सोमारा सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलिम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारखेर सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलीक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आनी आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादाराक कोणी आसल्यार तांकां सांगा. UK आनी आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया. आमेन. परत आमी 4 टेस्टिमनी ऐकूया. Morning, I would like to give my testimony. My name is Steffi Rodrigues and I reside at Mira Road. I would like to give a testimony of my husband who had lost his job and he was 3 months at home looking out for a job. Daily he used to go for an interview but he used to not get a call back.
Then I messaged Brother Prakash to pray for my husband to get a job. Brother Prakash had given me to read the word of God, which I continuously repeated: Psalm 9 verses 9, Psalm 18 verses 2, Psalm 46 verses 1. I used to read daily the word of God, and today my husband has got a job. I thank Brother Prakash and his team for praying. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. वेलीन डिसोजा सावंतवाडीसून उलयता. माझी मान दुखा म्हणून डॉक्टरा कडेन गेल्ली चेक करूंक. ते म्हाका थंयसर भंय दिसलो, कापंक जावंक लागलें. तेन्ना हांव त्या बेडा वरसून उठली आनी म्हाका घाम बी येयलो. आनी हांवें म्हटलें हांव मेली तरी चलता, म्हाका हांव करून घेवची ना, चेक करून घेवची ना. तेन्ना हांव घरा कडेन येयली सांजेची आनी दुसरे दिसा 3 मागण्यान हांवें जेजू कडेन मागलें. जेजू म्हाजी मान बरी जाली. खूब म्हाजी मान दुखा आसली आनी पयशे बियशे भरलेले 7,000. तेंच्यांनी पयशे दिवंक ना. आतां परत हांवें जेजू कडेन मागले म्हणजे पयशे गावले म्हणून. ते पयशे 2 दीस जाले पयशे मेवळे. थँक्यू जेजू. हांव जॅनेट युकेतावन जेजून म्हजे ते साबार अजापा केल्यान. म्हाका टायम मेळटना हांव मागणें आयकतां आनी दनपराच्या साक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेतां. सदांच जेजूचीं उतरां सांगते आसता. जेजून म्हजे तें केल्ल्या व्हड एक अजापाचें साक्ष दिवंक आशिता. म्हाका कोरोना म्हळ्यार मस्त भें दिसतालें आनी कोणाक मनी कोरोना आसा म्हळ्यार म्हाका येता कोन्न ना म्हणलें एक भेंबिरान दिसतालें. ऑगस्टच्या पयल्या हप्त्यान म्हाका ताप आनी ताळो दूख सुरू जालो. कोरोना टेस्ट करतना रिपोर्ट पॉझिटिव्ह म्हूण आयलो आनी हांव 6 म्हयन्याचें प्रेग्नंट जावन आसा. म्हाका कितेंच भें दिसलें ना. ह्या भिरांत या कितें खावचें भोगोव ना. एका तरेचें धैर्य म्हजें थंय आसलें. सदांच मागणें कंटिन्यू केलें. 3 दिसांनी हांव संपूर्ण गूण जाली आनी म्हजी भलायकी पाटी मेळ्ळी. हांव जेजू ते एक जावन आसल्याक म्हाका कोरोना फेस करचें धैर्य मेळ्ळें आनी म्हजें मागणें जेजून आयकलें. जेजूक जावं अर्गा आनी होगळाप. हालेलुया. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देवाची दाराळ आशिर्वादा मागता. म्हाका देवान केल्ल्या उपकारा पासत हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 1.5 वर्सां पयलें जेंतू मस्त शुगरांत आनी ते प्रेग्नंट आसलें. ताचें डिलिव्हरी बऱ्या तरान जाली आनी नॉर्मल डिलिव्हरी जाल्ली. ताच्या मागीर म्हजें धाकटें दिवचें काजार जावंक आसलें. त्या टायमार देवान आमकां मस्त आशिर्वाद दिवन काजार बऱ्या तरान जाल्लें. ते दिसा म्हाका मस्त फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसले पूण ते सगळे सॉल्व जाले. तिसरें पोर म्हजी डिलिव्हरी जाली धाकटी आनी म्हाका मस्त भें आसलें काल जाता कितें जाता म्हणून. पूण आयन टायमार डॉक्टरान ताचे भुरग्याचे हार्टबीट उणें आसले म्हणटी आयन टायमार डॉक्टरान सिजरीन केल्ले म्हणटी भुरगें वाचलें. देवाक अर्गां आनी कळप. तशेंच म्हाका सर्विसेस म्हणल्यार एका पिड्येंत सुमार फावटी हांव कश्टलो. तातूंत देवान म्हाका राखल्या पासत हांव देवाक अर्गां आनी वगळाप दितना तुमी ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमान केल्ल्या मागण्याक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.